नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। दक्षिण गोंयचो भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपो आनी दोगांयनी आज 2024 लोकसभेची उमेदवारां म्हूण फॉर्मां भरलीं। हे दोगूय उमेदवारां सांगाता मुखेलमंत्री सावंत, मंत्री, आमदार आनी खूब जाण कार्यकर्ते आसले। फुडें पळयात। केंद्रीय नेत्याचे आणि राज्य नेतृत्वाच्या तांणी म्हजेर विश्वास दवरला आनी हांव 100% हांव विश्वास दवरतलें। दुसरें म्हणजे हांवें नॉमिनेशन एक्सेप्ट केलां, सो इट इज माय मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट आय शूड बी देअर सर्विंग द एंटायर कम्युनिटी। निवडणुकीक हांव 2 मिनटांक सोंपू जाय म्हणून सांगता की जे कितें 5 वेळा म्हजे सारखे सामान्य कार्यकर्त्याक खासदार म्हणून दिल्ली ते धाडून 15 वर्सां देशाची सेवा करपाची संदी दिली, 10 वर्सां विरोधी बाकाचेर बसपाची संदी मेळ्ळी, परंतु विकासा खंयच आमी कमी केल्ले ना। देशाचो विकासय केलो, ह्या राज्याचो आमी विकास केलो, तो विकास तुमी पळयतात ते हांव कांय मोजिना। आनी म्हणून ह्याचे सगळे जे कितें श्रेय जें आसा तें आमचे पेक्षा तुमकां चड आसा आनी म्हणून पार्टीक जर आज फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार तुमच्या ह्या सगळ्या परिश्रमाची आणखीन गरज आसा। मोदीजी खातीर की गोयचे दोनूय सेट हे भारतीय जनता पार्टीक निवडून दिवपाचे, कमळाचेर निवडून दिवपाचे। सबका साथ सबका विकास आयज गोयचे आमचे सगळे म्हणजे हिंदू, मुस्लिम, क्रिस्तांव सगळे भाव आज भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा। विकसीत भारत, विकसीत गोवा हे स्वप्न साकार करपा खातीर परत एकदा कमळाक निवडून हाडपा खातीर, मोदीजीक निवडून हाडपा खातीर ह्या फावटीचे तुमचे मत कमळा खातीर, श्रीपाद भाऊ खातीर, गोयच्या विकासा खातीर सगळ्यांनी दिवचे इतकेच परत एकदा आव्हान करता। पहिल्या टप्प्यातलो प्रचार आम्ही पुराय केला। श्रीपाद भाऊन उत्तर गोंयांतले सगळे गांव आणि पंचायती भोवून काढल्या, सगळ्यांक मेळून काढल्या। दक्षिण गोंयांत बाय पल्लवी धेंपो हांच्यानी 20 मतदारसंघांनी आपलो प्रचाराचो पयलो दौरो कंप्लीट केला। दुसऱ्या टप्प्यात भारतीय जनता पार्टीचे सगळे लिडर्स हे आपली कॉर्नर सभा आसतल्यो, जाहीर सभा आसतल्यो ह्यो मोठ्या प्रमाणात घेवपाक आमी सुरवात केला। आमचे पार्टीचे लिडर अमित भाई शाह आणि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्योय सभा सुरू जावपाच्यो आसा। हांव परत एकदा लोकांक आव्हान करता की मोठ्या प्रमाणात आमी सगळ्यांनी कमळाक मतदान करचे। उत्तर गोंयांतल्यान श्रीपाद भाऊक आणि दक्षिण गोंयांतल्यान बाय पल्लवी धेंपो हांकां निवडून हाडचे इतकेंच सांगता। आणि आयच्या ह्या आमच्या नॉमिनेशन फायलिंगाक मोठ्या प्रमाणात कार्यकर्ते आणि हितचिंतक हांगासर हजर आसा, तांकां देव बरें करूं म्हणटा। जय हिंद। सोमारा दीस राती चापोरा दाताच्या देवलाशी असलेल्या 2 घरांचेर आंब्याचो रूख कोसळून पडलो। ही घडणीन दोनूय घरांचे भरपूर लुकसाण जाला। त्या भायर घरान असलेले दुवेक आनी आवयक माल लागलो म्हूण कोर्टोस तांकां इलाज दिवंक हॉस्पिटलांत व्हेली। On Monday late night at Shapura, a huge mango tree fell onto residential houses, causing fear and anxiety amongst the residents. The residents immediately called fire and emergency service for help. Upon receiving the call, the help arrived in no time and cleared off the tree by chopping the branches. As per reports, the 2 injured victims were mother and daughter who sustained injuries due to the fall. The duo is shifted to hospital for medical treatment. काय ना थंयचे म्हजे चेडूं बसलेले न्हू मोबायल घेवन, हांव म्हणून लागले तेका कितें यो गो मोबायल घेवन यो भितर म्हणून। ते अचानक आवाज येयलो झप्प करून आनी कांयच कळना कितें जालें ते जे सगळे पडले। हांव तेकाच पळोवंक म्हणलें, ते पांय लांब करून अशें बसलेले। मागीर तेका हे करता केन्नाच म्हाज्या पांयार एक वासू बसलो दिसता म्हाका। हांवें म्हाज्या जिवाचे पंगड चेडवाक ओडपाक लागलें। मागीर सगळ्यां ना हेवूय आसलेले फाटल्यान। कितें आंब्याचें झाड? आंब्याचो खांदो हे अकस्मात पडले? पिड्यार बीन आसलें झाड कांयच ना? पोरू एक खांदो पिडी हे आहलो जो मोडलेलो, तो सगळो येवटेन लोड येयल्लो न्हू हेजो, तो थोडी तोरां जाली न्हू हेका, तो लोड जालो ती वजनान फानी। तुमी सगळी भायरूच बसलेली? हय, माय आसलेली, जाव आसलेली, हांगा सगळी बसलेली। ती हांगा ते हे जाव हांगा पावले, ते चेडूं थंय पावले आनी म्हाजी चेडूं थंय आनी हांव आसलेले तेजे फाटल्यान। केन्नाच आवाज जाला आनी केन्नाच पडलो, आमी पळोवपाकूच उरले कितें जालें कांयच कळना न्हू कितें जालें तें। आनी ते चेडवाचे सगळे पडले तरी बरें तेका देवान वाटयले। सोमारा दीस सांजेर 50 वर्सांचे पिरायेचो कामदार कुर्ती फोडेच्या हावसिंग बोर्ड कॉलनीन अकस्मात एका व्हडल्या सिवेजीच्या चेंबरान पडलो आनी ओतरलो। ह्या ओतरलेल्या मनशाचें नांव नाझरुल हसीन शेख आनी तो मुलान चांदनगर मुंबयचो, पूण गोंयांत तो कुर्ती फोंडे
हेगडेवार इस्कॉलाशी रावतालो. ताका फोंडेच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वतच ताका मेलोलो आडला म्हूण पुरगूट केलो. फुडें पळयात. म्हाजें नांव चंद्रकांत होळकर. हांगा सिवरेजी खातीर जे खणप चालू आसा रस्त्यार मेन सर्वीस रोडाचेर तुमी पळयलां आसतलें, तुमी आतां फोटोय घेतला आसतलो. कळ्ळें? ते जवळ जवळ 12 ते 15 मिटर डीप खणलां आनी सकयल जी बांय कशी मारल्या तितून 2 मिटराच्या वयर उदक आसा. काल एकटो तांचो कोण तरी कामगार नजरुल हुसेन म्हणून कोण तरी कामगार भितर पडलो. कसो पडलो कितें खबर ना. पडलो काय मारलो कोणी धुकलून उडयलो खबर ना, पूण पडलो आनी तो भितर बुडलो दिसता. लास्टाक ते शेवाळे काम करपाक गेले तर बकेटाक तो सांपडलो आनी तेन्ना कळ्ळें. मेन मुद्दो हो आसा की सिवरेजीचें काम चालू आसा. हांगा तांचो एक कोण ऑफिसर्स ना, एकटो सुपरवायझर आसना. राम भरोसे काम मेन रोडाचेर फक्त ते बारीकशे पत्रे लायल्या आनी तेजेर काम चालू आसा मेन रोडाचेर. हो सगळो रहदारीचो रस्तो, हो लोकेलिटीचो रस्तो. हांगा ल्हान भुरग्यां पासून जाणटेले सुद्दां सगळे भोंवत आसता. सो हांगा तेंच्यांनी येद्या व्हडलेचेर काम चल्लां तेन्ना तेंच्यांनी एक कंपल्सरी 24/7 एक सिक्युरिटी दवरपाक जाय. जावं लेबर जे काम करतात तेंचेर वॉच दवरपाक एक सुपरवायझर दवरपाक जाय. ते ना, तांकां सेफ्टी काय ना. सादें हेल्मेट ना जावं बाबा सकयल देंवतले जाल्यार तांकां कमराक रोप बांदून वयर बांदून दवरतले अशें कांयच ना. सो सगळें हें काम चल्लां तर राम भरोसे चल्लां. तेज्या खातीर एका मनशाचो बळी गेलो. संवसार फायर प्रिव्हेन्शन वीक पाळटा, पूण ह्या विशयाचेर वर्साच्या 12 म्हयने आमचें मोन आसूंक जाय. इतलो म्हत्वाचो हो विशय आसा. उजो कचेऱ्यांनी, कारखान्यांनी, इस्कॉलांनी आनी कॉलेजींनी, सुपरमार्केटांनी, बसीच्या स्टँडार आनी बोगती कोत्तेल्या जाग्यांचेर लेगीत पेटूंक जाता. पूण उजो इतलो सोंपेपणी पेट्टा. फुडें पळयात. The world is observing Fire Prevention Week. It is, however, very important for us to remember that this is a subject that requires our attention all year round. Fires can take place in offices, factories, schools, colleges, supermarkets, bus stands, and even places of worship. The causes could be many, right from faulty electrical wiring, an overheated car engine to a lit cigarette butt. Primarily, it is carelessness, negligence, and the overall lack of safety that needs to be addressed. Here are some things may be a hindrance to prevention and dosing of fires. Many a time the personnel from the Directorate of Fire Emergency Services cannot reach the fire due to a lack of access to a house, building or office because of numerous encroachments on the access or for that matter due to bad parking. In many buildings on the ground floor, we see bikes, cars blocking the gate or in the entryway to the staircase. Another major cause of fires in homes in Goa is due to a leaking LPG cylinder. So what can we do as consumers to create awareness during this week? Have you called your LPG dealer to send the mechanic to undertake the mandatory mechanical check (MMC) at your home? Check your domestic gas consumer card for the date of the last MMC. Have you checked if the fire extinguishers, other related equipment in your place of work, home or vehicle is currently valid and not expired? When was the last time the meeting of your staff, PTA, housing society, panchayat, VDC or municipal council had fire safety on its agenda? Many times we use the expression, there is no smoke without a fire, but little do we realize that smoke itself has now become a killer. Be wise, become a real firefighter. Bureau Report, Herald TV. गाडयांक पोंदा वाटेन वचपाची सवलत तयार करिनासतना राष्ट्रीक मारूक रूंद करपाचो वार हातान घेतला. देखून सुरक्षेचो आनी केरीत भाशेन इस्कॉलाच्या भुरग्यांची सुरक्षेचो हुस्को बाळगून केरिया कांदे पार्काच्या गांवच्या 350 अधिक लोकांक आवाज उठयलो. तांणी हे विशीं साबार अधिकाऱ्यांक जातून XV, NH, PWD फोंडे, कुर्ती कांदेपार पंचायत, फोंडेचो आमदार, PWD मंत्री आनी गोंयच्या मुखेल मंत्र्याचो आस्पाव आसा. ताका सगल्यांक मेमोरेंडम दिवन आपणाच्या अडचणीचेर उजवाड घाला. आमचें कितें खंयतर एक ऑब्जेक्शन अशें नासलें खंयतर, पूण आमची एक रिक्वेस्ट आहली, आमची गरज जी आहली अंडरपासाची ती आमकां जाय, इतली आमची मागणी आहा. कोणूय तर येयल्या सांगता बाबा हिंगा अंडरपास जायच म्हणून. कित्याक डेंजर हिंगा क्रॉसींग जाल्लें आसा.
जो कोण कामाक वचपाचो ती सायडीन बसीत देवलो हेवटेन येवंक जाय तो उसगांवच्यान वयतलो ही सायडीन रावंक जाय फोंड्यासान येयलो कोण बाबा जाणटी उंचे बाजार घेवन त्या वटेन वचोंक जाय हे सारकें डिफिकल्ट जाल्लें आसा सो आमगे डिमांड आहा आमकां हिंगा वेहिक्युलर अंडरपास जायत सारकें आनीक सर्वीस रोड बीन बट इट शूड बी अ वन प्रोजेक्ट एट अ टायम दोनूय पॉसिबिलिटी आहा तें पळोवन करपाक जाय इतलें आमचो डिमांड जाल्लो आसा आनी हो रस्तो करतना पासून तेणी जे आदले सर्वीस रोड आहले ते अबांडन करून गेलोले जावं तेजे कोण एक कोणी ड्रेनेज मारपाची उरल्या वयर एक रिटेन्शन वॉल घालपाक म्हणल्यार प्रोटेक्टीव वॉल ती घालूना पूण ते दोंगर कापून थंयसर लोक बसची ना थंयसर ते आयज रस्ते करता ते In today's edition of Issues That Matter, we are going to speak on the law and order situation in Goa. Cases of heinous crimes against minors and women have continued to rock the state of Goa, signaling towards a complete breakdown of law and order in the state. The dastardly incident of rape and murder of the 5-year-old girl in Wade and a number of housebreaking and theft cases has rubbed salt to the already wounded Goans. In April, 2 rapes, 2 kidnappings of minor girls and a case of stalking was registered in various police stations of Goa. In February, 24 cases of rape and sexual assault against minor victims and women were registered. Anger is being expressed across social media platforms against the breakdown of law and order in Goa. The action from the state is very slow in prevention work. There is no fear of the law, and so openly these acts are committed. The message that is going out is, well, these things happen, and that is the kind of response that we get. Recently we had a case where a drunk father came and beat up the child, a girl, young girl. The matter went to the police station, and till date the father or this accused has not been arrested. The mother had injuries, was taken to the hospital. Now, when no action is taken, timely action is taken, then the message that goes to the people is that fine, I can do and get away with it. And more people get emboldened to do these crimes. पहिले म्हणटा ते आमी कंडेम करता what is happening in Goa. I honestly feel, and I've been saying about it, that I feel that Goa is not more safe, no more safe for girls and women. You know, BJPचा नाराज आशिल्लो की बेटी पढाओ बेटी बचाओ, but I think somewhere they have तांचे हे हालिल्ले आसा. Law and order has collapsed in the state of Goa, at least I can say. Or maybe the criminals feel that Goa is the best place to do crimes and get away. तर म्हाका तरी दिसता की this is happening in mostly Goa because they feel that Goa is not means Goa you can commit any crime and get away. As I have said that because law and order has collapsed, हाजेर खंय तरी म्हाका दिसता खंय तरी शिक्षा म्हणजे पनिशमेंट जावपाक. हे पावटीच्या लोकसभेच्या इलेक्शनांत कितलो लोक राज्यांतल्या अडचणीचेर मन दवरून मतां घालतलो? खंयचो विशय चड उबारूंक दवरूंक जाय? हे प्रस्न टीम हेराल्डान साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयची स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. जे इश्यूज पळय आमचे गोंयचे लोकल इश्यूज आनी जे लोकसभाचे इलेक्शन आनी वोटींग लोक चडसो इश्यू बेस्ड वोटींग गोंयांत म्हाका जाल्यार दिसती पडना. चडशे पार्टी वायज वोटींग जाता, कॅन्डिडेट वायज वोटींग जाता आनी मोस्ट मनी वायज वोटींग जाता, मॅटेरियल वायज वोटींग जाता. इश्यू वायज तर वोटींग घेतलेलें आयज
इन्या तिन्या वयचे नासलेत, इश्यू घेवन वयता आसलेत, लोकांच्या फुड्यान हांकां भिक्षा मागूंक येवची पडची नासली आनी आमची इलेक्शन बऱ्या भाशेन जाता आसलें, रिप्रेजेंटेशन आमचें बरें वयर वयता आसलें. पूण आयज इश्यू बेस म्हणटा आमी वोटींग जाता बहुत थोडे. ह्यो आमी मॅनिफेस्टो पळयता जो पार्टयेचो ओ जावं इंडिविज्युअल लेगून वयता पळय तो मॅनिफेस्टो ओन्ली आय वॉश. मॅनिफेस्टोचेर वोटींग हें करिना, जायना. मॅनिफेस्टो जायन तें दाखयता, एट द एंड ऑफ द डे तो मॅनिफेस्टो भायर आसता. लोकांचें वोटींग आयज प्रेशरायज वोटींग, ग्रुपिजम और वोट बँक. एक लोकल लिडर आसता, तेज्या फाटल्यान 10-15 मनीस आसता, तेज्या फाटल्यान आनी अहें वोट बँक करून आयज हें वोटींग जाता. इश्यू बेस्ड वोटींग गोंयान म्हटलेलें और इंडियेक म्हटलेलें इश्यू बेस्ड वोटींग बहुत थोडे. आमी जायते इश्यू घेता, पॉलिटिशियन इश्यू घेतात, पूण वोटींग इश्यू बेस्ड जायना. हांवें सांगलां पळय तें पार्टी वायज, लिडर वायज, मनी वायज, मॅटेरियल वायज आनी कितें आहा जाल्यार तुमी सांगचें, पूण इश्यू बेस्ड व्हेरी लेस. इतलेंच म्हजें सांगणें. आयचे सद्याचे जे मेजर लोकल इश्यूज आहा, हे लोकल इश्यूज खंयचे आहा तर कोल इश्यू, डबल ट्रॅकिंग इश्यू, मागीर डिफॉरेस्ट्रेशनाचे इश्यू, जे आमची लँड फिलिंग शेतां काबार केल्या तेचो इश्यू, कितें कम्युनिदाद लँड जे एक्वायर केलेले आहा इलिगली तेचो इश्यू, हे जे खुबशे इश्यूज आहा. मागीर रायज इन क्रायम्स, ओके, आतां मायनरांचेर बीन रेप जाता हे इश्यू, ह्या मुद्द्यांचेर हय म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग लोक हे मुद्दे विचारान घेवन ओके वोट करतले म्हणून. कित्याक सांग आतां जी कन्वर्जनां ज्या पद्दतीन वाडल्या, शेतां आमची आतां हे काबार करपाक उठले, कितें आमचे दोंगर काबार केले, जंगलां काबार केली, आयज जनवरां आमी रस्त्यार येता ती पळयता. हे सगळे मेजर इश्यूज. एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन इज अ मेजर इश्यू इन गोवा. ओके, सो आयज हे जे इलेक्शन जे जातलें न्हू, हे म्हाका दिसता हे लोकल इश्यूच्या आदाराचेरूच जातले, कितें आनी ह्या फावटी तरी म्हाका जाल्यार अशें दिसता कितें सांग एक्टिविस्ट जो उबो रावला न्हू तेका लोक सपोर्ट करतले कशें. कित्याक सांग हे जे मुद्दे आहा हे मुद्द्यांचेर उलोवपी फक्त एक्टिविस्ट, आनी एक्टिविस्टूच हे मुद्दे पार्लमेंटान मांडपाक शकता आनी कोणा कडेन कापासतात ना. ओके, पयशे आसले म्हणून जायना. ओके, नॉलेज जाय, कितें आपल्या गोंयान कितें चल्लां कितें तेची नॉलेज जाय, तेची खबर आसूंक जाय. ओके, कित्याक सांग आमी आतां गेली 5 वर्सां जालीं आमी मुद्दे पळयता. कितें आमी आयज IITचो मुद्दो पळयलो, जी फक्त जंगलां मारून IIT हाडपाक सोदता. कितें तेच्या उपरांत मागीर डिफॉरेस्ट्रेशन मुद्दे पळयले, मोपा झाडां मारली ती खंय झाडां लावंकूच ना. हे मुद्दे एक्टिविस्ट जो आहा न्हू तो मांडपाक शकता. ओके, हे आशेखोर राजकारणी जे आहात जेंकां फक्त सत्तेची आशा ते मांडपाक शकना. सो म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग ह्या फावटी जे इलेक्शन जातलें आनी वोटींग जातली न्हू ती ह्या मुद्द्यांचेर जातली आनी ह्या मुद्द्यांचेर लोक वोट करतलो अशी आशा आसा. देव बरें करूं. लोकसभेच्या इलेसावांचे पाटभुंयेर गोंयान कितें कितें घडटा ताचेर नदर मारुया. फुडें वयच्या पयलीं हांव एक क्वेश्चन विचारता. तुमी सांगचें एक इंटरॅक्टिव्ह सेशन करूया. देव हा व देव ना हे तुम्ही सांगचें. देव हा मातशें व्हडल्यान सांगचो. हो आवाज तुमच्या MLA पावपाक जाय. देव आसा काय देव ना? म्हणजे आमकां फटी मारलेलो हांगासरलो MLA ताणी तुमी निवडून हाडलेलो. ताका भोवमतांनी तुम्ही ताका जिखून हाडलो आनी ज्या पक्षान तो केलो
हांव म्हणटा जे पक्षान ताका विकतो घेतलो त्या पक्षाक म्हाका दिसता 525 वोट पडलेले. 570 इन द टोटल कॉन्स्टिट्युएन्सी, फुल कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ नुवे बीजेपी फकत 570 वोटां मेळिल्ली आणि त्या पक्षान गेलो. म्हणजे हातून कितें दाखयता? ही वॉज सोल्ड आउट. दुसरे भाशेन म्हणप म्हणजे लोकांचो घात घेतलो काय ना. घात घेवपाक हे ओव्हरनाईट जायना. सडनली उठून बरो मनीस वायट मनीस जायना, टाइम लागता. आमकां कळून आयला जेन्ना काँग्रेसचो सरकार आहलो 2007 ते 2012 तेन्ना ह्याच मनशान जाका तुम्ही चिकोन हाडलो तेन्नाय ताणें घात घेतलो. हे तुमकां खबर हा? जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन मनोहर पर्रीकार हुंय भायल्या गांवांत गेल्लो आपणाच्या चेड्या शिरावपाक आनी जेन्ना कॅबिनेट मिटींग हांगा जाताली गोंयां तेन्ना तुमचो MLA ताणें घात घेतला. फक्त म्हणया आमचे तोकलेन वचपाक जाय घात घेतला म्हण. ताणें घात घेतलो तेन्नाय तो ही मोबायलार सावन फोन लायतालो पर्रीकाराक आनी कॅबिनेट मिटिंगेन कितें डिस्कस जाताले थंय पर्रीकार भायल्या गांवांत बसून आयकतालो आनी कॅबिनेट मिटींग काबार जाता म्हणसर थंय सावन स्टेटमेंट दितालो. म्हणजे हुंय ना हुंय म्हाका दिसता आतां आमी काँग्रेस पक्षानूय हा, आमचो हांगा अध्यक्ष हा, ताचे परमिशन घेवन हांव माफी मागता की म्हाका दिसता हुंय ना हुंय काँग्रेस पार्टी चुकलो असल्या घात्याक रेकग्नायज करता आसलो. तशें आमकां सगळ्या रामाच्या देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आमचे फॉर्म जे आसा हे पयलीं सबमीट केले. रामाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आमी येतलो. राम राज्य आसा हे भारतीय जनता पार्टी धाडला, जेंच्यांनी राम सेतू मोडपा खातीर एफिडेविट दिल्ले आनी जे रामलल्ला नासलोच तांच्यांनी रामनमीचे आमकां सांगले न्ही. रामनम कितें आनी तिचें म्हत्व कितें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. म्हणून सगळे जाण राम पुजन करपाक रामनमी सेलिब्रेट करपाक सगळ्या जाणांक देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आदले दिसूच फॉर्म भरले. प्लस मार्जिनान आमी उत्तर गोंयचो सीट जिखता. आयज पर्यंत केन्नाच गोंयच्या विकासात येदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन केंद्र सरकाराचें नासतालें. तेदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आमी 35,000 कोटी रुपया म्हणटा आनी वेगवेगळे प्रोजेक्टूय जे मोदीजीच्या कारणान हांगासर जाल्ले आसा. मोदीची गॅरंटी जर देशाचो विकास करपाची आसा, मोदीची गॅरंटी जर गोंयचो विकास करपाची आसा जाल्यार गोंयकारांची गॅरंटी साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा दोनूय सीट निवडून हाडपाचें आसा आनी 100% गोंयकारांनी दिल्ली गॅरंटी पुराय करतले आनी दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले. नाका जाल्ले अननेसेसरी म्हणजे कॉन्स्टिट्युशन आनी हाजेर जे लोक उलयता पळय न्ही तांकां सांगतात तांच्यांनी पयलीं आमदारांक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकचो. नाका जाल्ली भाशा उलोवची न्ही. गोंयचे लोक वगी रावचे ना, गोंयची जनता वगी रावचे ना. तेंचें तोंड जें वायफळ सुटलां पळय न्ही तें तोंड तेंच्यांनी पयलीं बंद करचें. एखाद्या आमदाराचेर नाहक जेन्ना ताचेर टिका करता पळय न्ही आनी ताका म्हणटा जशें तेंच्यांनी कसलेय वर्ड वापरचे न्ही, नॉन पार्लमेंटरी वर्ड जे आसा ते वापरचे न्ही. थोडोसो संयम बाळगचो. तेंचो तोल ढासळ्ळा त्या खातीर खंयचीय भाशा करपाक लागला. तांकां कळोंक लागला की साऊथ गोव्याचो सीट आपूण हरता हे तांकां कळोन चुकलां. कारण पुराय गोंयकार जे आसा पळय न्ही हे भारतीय जनता पार्टीचे आसा. त्या खातीर तेंच्यांनी थोडेशें आपलें तोंड सांबाळून उलोवचें. नाका जाल्यार आमदार आनी लोकांच्या बद्दल अपशब्द वापरचे. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.